मॅडम, तुम्ही आता कोरगांवची सरपंच आणि तुमच्या हांगासर पेटेच्या वाड्यार एक देवळाचो इशू जाला. कितें प्रकरण म्हणून तें, आणि जी कमिटी आसता ती म्हणटा तेंच्या कडेन सगळी वॅलीड परमिशनां आसा अशें म्हणटा. तर प्रकरण कितें म्हणून मॅडम त्या देवळाचें? नमस्कार, हांव हांगासर अनुराधा नरेश कोरगांवकर, सरपंच ऑफ विलेज पंचायत कोरगांव म्हणून उलयतां. एक्चुअली तो मॅटर आसा पळय देवस्थानचो, तो म्हाका असोच मिडियाच्या थ्रू, म्हणजे कोणी तरी म्हाका रिकॉर्डिंग धाडलें तेज्या थ्रू कळ्ळें की ते म्हणटा कमिटी की ते पुरी जो मॅटर आसा पळय कमिटीचो, जो एक्चुअली कसो आसा, आमकां एक कंप्लेन येयलेली आनी ती कंप्लेन आमी फॉलोअप केलेली फक्त. आनी ते म्हणटा आमी NOC दिले कोरगांव पंचायतीन, जाल्यार आमी NOC बीन अशें कांयच दिवंक ना आसा कोरगांव पंचायत. आनी ते देवस्थानाचो मॅटर आसा, जेन्ना देवस्थानाचो मॅटर आसता पळय तेन्ना पंचायतीचो काम आसता तें वेगळें आसता आनी देवस्थानाचें काम वेगळें आसता. देवस्थानान कितें आसा, जावं तेंचें कितें पजेशनाचें कितें आसा मॅटर, जाल्यार तेंचें ते पळयतले. कित्याक आमी इनवॉल्वमेंट आमचो देवस्थानाच्या किंवा तेंच्या जाग्या जमिनीच्या मॅटरांनी आमी ना. ते म्हणटा हो म्हाजो जागो, जावं तो म्हणटा म्हाजो जागो, तितून आमी कांय पडूंक शकना. जर म्हाज्या पंचायतीन प्रॉपर डॉक्युमेंट्स पेपर्स येयल्या जाल्यार हांव तांकां परमिशन मेळटलें. परमिशन मेळपाक डॉक्युमेंट्स येवंक जाय न्हू, पेपर्स येवंक जाय, फायल येवंक जाय न्हू, कळ्ळें? सो देवस्थानाचें कितें आसा तें देवस्थान तुमकां प्रॉपरली सांगतलें न्हू. म्हाज्या पंचायतीन काय म्हाका कितें येवंक ना आनी ह्या पंचायती थ्रू आमी काय कितें दिवंक ना, हें हांव सारकें जाणा, म्हाका खबर आसा ही गजाल. हेजेर कितें कंप्लेंट बीन कोणी दिलेली बीन आसा? एक कंप्लेंट आसा, एक मनशान एक कंप्लेंट घातलेली आसा, तेज्याच खातीर हो मॅटर म्हाका समजलो. आनी त्या कंप्लेनीचे फॉलोअप जर घेवपाचें आसा, सांगपाचें आसा जाल्यार हांवें ती कंप्लेनीचे स्टॉप काडलेली, स्टॉप एट सायट सांगलेले, तेज्या उपरांत सायट इन्स्पेक्शनूय काडलेलें. पण मागीर तेंचो कितें तरी मॅटर आसलेलो म्हणून ते सायट इन्स्पेक्शन मातशें फुडें गेले. फुडें इन द सेन्स आतां ते फुडल्या विकान आसा. ओके. तर देवस्थान कमिटी जी मेंबर आहा ते म्हणटा की पंचायत सगळी आमच्या कंट्रोलान आनी तिंकां NOCची गरज नासता अशें म्हणटा. तर तुमचें कितें म्हणणें आहा? पळया, उलोवपाक हांव कोणाक आडोवंक शकना. देवस्थान कमिटी म्हणजे ती वशेश्वर कमिटी, वशेश्वर देवळाची कमिटी आसा, विश्वनाथ कोरगांवकर म्हणून तेणी असो स्टेटमेंट दिला. तो उलयता न्हू, ते हांव जाणा, पण न्हू म्हणजे पंचायतीक कंट्रोल करता ते कोणाक कंट्रोल करिना. एक पयलें म्हणजे सांगता, ही पंचायत आसा पळय, जी बॉडी फूल बॉडी आसा ती कोणाच्याच कंट्रोलान ना आसा, कोण तिका कंट्रोल करिना, आमचें काम आमी करता. आतां जर तो तशें कितें म्हणटा पळया, ते तेजें स्टेटमेंट आसा. सो तेज्या स्टेटमेंटार हांव कशें कमेंट करूं? ओके, थँक्यू.